आता आम्ही आमचे गोल्ड मेडलिस्ट बाबू गावकर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की त्यांनी आपल्या कष्टांतल्यान आनी आपल्या मेहनतीचेर गोंया भितर नॅशनल गेम सुरू आशिल्ल्यो त्या नॅशनल गेमी भितर पयली गोल्ड मेडल आपल्याक फावो करून घेतलें आनी आपल्याची कामगिरी संपूर्ण देशा मुखार चकमकीत दवरली आनी सगळ्यांनी त्यांचो जय जयकार केलो आमकां सगळ्यांक खबर आसा. त्याच एक भाग म्हणून आयज आमी नेत्रावळी ग्रामपंचायतीच्या वतीन आयज आमी सुचयल्लें की आमच्या पंचायतीच्या वतीन जे 19 डिसेंबराक आमी बापूचो एक ल्हानसो सत्कार हांगसर घडोवन हाडटले आनी आतां आमी त्याचो सत्कार घडोवन हाडटा. अनेक पट आमचो बाबू गांवकर जो जाणे 37 नॅशनल गेमा भितर गोंयांत पयले गोल्ड मेडल हाडून नेत्रावळीचें नांव गोंयच्या पावण्यार तशेंच देशाच्या पावण्यार नांव केलें असो बाबू गांवकर. तशेंच ताणें फाटल्या दिसा काठमांडू हांगा इंडियेक रिप्रेझेंट करून आमकां भारत देशा खातीर मॉडर्न पॅन्थालॉन ह्या गेमी भितर गोल्ड मेडल हाडलें. सो नेत्रावळी पंचायती भितर आमी एक रेजोल्युशन घेतिल्लें की बाबू गांवकराचो सन्मान जाणें आमच्या नेत्रावळी पंचायतीक प्रावड केला एक व्हडले मळार व्हरून पावयला अशें ताचो सत्कार करचो. त्या निमतान आज बाबू गांवकर हांगा आयलो आनी बाबू गांवकराच्या सत्काराक तुमी ग्रामस्थ सगळे मोठे संख्येन आयले म्हूण तुमकां तुमचो देव बरें करूं म्हणटा. आनी जशें की आतां सरपंचान तुमकां सगळें सांगिल्लें आसा फाल्यां ही तियात्रा आसा तातूंत चडांत चड लोकांचो सहभाग जावचो आनी ज्यो स्किमीचे लोक येतले त्याच लोकां कडल्यान ह्यो स्किमी घेवपाक किंवा जे तुमची कामां आसा ते तुमी करची. तशेंच आयच्या कार्यक्रमाक सरपंच तशेंच आमचे सेक्रेटरी हांचे आभार व्यक्त करता आनी हो प्रोग्राम सोंपलो तो जाहीर केलो. आयज कितले कडेन सत्कार केल्ले आसा? आतां सद्या 2 कडेन जाल्ले आहा आनी मागीर सांजचो बी आसा आनी पंचायती जालो मागीर शाळे कडेन आमी जालो गांव. ओके. आनी मागीर मंगेशी आसा. नॅशनल गेम्स तूं तरी चमकलाच. मुखाल्ले कितें वाटचाल आसा? खंय वचपाचें आसा? मुखार हांव सद्या वर्ल्ड चॅम्पियनशीप वचपा आसा पळय ती खंय जाता ती आनी मागीर तेन्ना हांव इंडिया सगळें रिप्रेझेंट करतलो आनी तेन्ना बी मेडल हाडपा प्रयत्न करता हांव. आनी आतां सद्या हांव स्विमींगा वचपा बी चिंतला की प्रॅक्टीस करतलो कित्याक मागीर ऑलिंपिकाक गेले जाल्यार स्विमींग बी ऑलिंपिका अशें न्हू मुखार गेलो म्हणटगीर स्विमींग बी कंपल्सरी आसतली मागीर फेन्सिंग आसतली त्यो बी गेमी शिकोवंक जाय म्हाका मातशें. नांव तुजें वयर सरलां आनी भुरगीं तुका त्या मानान पळयता की आमचो मदलोच एक गोल्ड मेडलिस्ट आसा फोटो मारपा खातीर भुरगे उबी रावता. सो हें कशें दिसता सगळें? म्हळ्यार बरें दिसता आनी अशें प्रावड फील जाता की हांव पयलीं असो बारीक असो मनीस आसलो की कोण वळखनासले आनी स्पोर्ट्सा म्हळ्यार वयतालोच हांव पयलींसान पूण तितलें कांय जायनासलें. म्हळ्यार असो मॅरेथॉना जावं तेन्ना म्हाका अशें तशें 20% लोक वळखताले आसतले गोंयचे. मागीर आतां 80% वळखता आसतले गोंयचे. 20 तर सोड ऑलमोस्ट सगळे वळखता. सो बरें फिलींग आसा. हय. सो थँक्यू.
जेन्ना गोल्ड मेडल जिखले तेन्ना आमी ताज्या घरा कडेन शुभेच्छा दिवपाक गेल्ली तेन्ना आमी घोशणा केल्ली की 19 डिसेंबराक ताज्या गांवाक ताजो व्हडलो भोवमान घोशीत करतले आनी तशेंच ताका जी मदत आमी दिवपाची जाहीर केल्ली ते ताच्या दितले. पूण आज 19 डिसेंबराक ताजी 2-3 फेलिसिटेशनां जाली प्लस ताका मंगेशी किंवा भायल्या गांवांनी आनी खंयच्या दुसऱ्या हातूंत तांगेली बॅक टू बॅक ताका फेलिसिटेशन आसा. सो ताका ट्रॅवलिंगूय करपाक जाय. तशेंच जे गेस्ट आमी आयच्या सुवाळ्या खातीर आपयल्ले तांकांय आज कित्या तरी कारणां लागून तांकां आज येवपाक मेळना म्हणून आमी हो जो कार्यक्रम आसा तो थोडे दिसां खातीर मुखार धुकळिल्लो आसा आनी हो कार्यक्रम आमी सुसज्ज पद्दतीन जशें की आमी योजना केल्या त्या हातूंतल्यान जानेवारीच्या पयल्या आठवड्याक करतले आनी बाबू गांवकराक जो सन्मान आनी जो आमी फेलिसिटेट करपाचें जें उतर आसा तें आमी पूर्ण करतले. नमस्कार, आमी नेत्रावळी पंचायत क्षेत्राक आसा. आयज 19 डिसेंबराची परबी सगळ्या गोंयकारांक. नेत्रावळी पंचायतीच्या ह्या प्रिमायसिसां भितरल्यान जेन्ना आमी अपडेट घेवन येता, आयज बाबू गांवकाराचो सन्मान पंचायतीन केलो. ज्या बाबून गोंयचें नांव उतले मळार व्हेलां, काठमांडू हांगा तेणें गोल्ड काडला. अशें बाबू गोंयाकच न्ही, आयज इंडियेचो खंय तरी म्हाका दिसता एक असो पार्ट जाल्लो आसा ज्या जाग्यार बाबू वता थंय गोल्ड मेळटाच. अशें बाबूक जेन्ना नेत्रावळी पंचायतीन सन्मान करपाचें ठरयलें, सन्मान म्हळ्यार पंचायत करता, तितूंत सगळे पंच आयले, सरपंच, डेप्युटी सरपंच आयले. पूण आयज आमी जेन्ना ही कवरेज दिली, गांवचे सरपंच बुंडावराक, वॉर्ड नंबर 2 पंच सदस्य राखी नायक, ज्या वॉर्डांतल्यान बाबू येता, सेक्रेटरी आनी पंचायतीचे इतर कर्मचारी हे प्रेझेंट आशिल्ले आनी गांवचे नागरीक. पूण आमकां जी अपडेट आमी तुमचे मदीं घेवन येवपाचें कारण इतलेंच की बाबूचो सन्मान जावचे पयलीं 5 मिनटां पयलीं ह्या गांवचो डेप्युटी सरपंच पंचायती भितर येता, एक राउंड मारता आनी रिटर्न वता. पूण जाका खबर आसा की बाबू गांवकाराचो सन्मान करपाचो आसा, पूण ताका ह्या सन्माना भितर रावपा खातीर किंवा बाबूक फेलिसिटेट करपा खातीर टायम ना. पूण होच मनीस भाशणां ठोकतना बाबूचेर की बाबू आमचो, बाबू खातीर जॉबाची गरज ना म्हणून आपण केन्नाच म्हणना. फाटले तांचो प्रोग्रामाक तेणें म्हणलें की बाबूक जॉबाची गरज ना. अशें कितलेशे पॉलिटिकली स्टेटमेंटां करणारो हो मनीस कितें जालें की ह्या पंचायतीक जेन्ना तुका खुर्ची दिल्ली आसा, तुमकां पावर पंचायत राज एक्टांतल्यान मेळिल्लो आसा, जाल्यार आयज जेन्ना बाबूचो सन्मान जालो तेन्ना तूं गायब कित्याक? म्हत्वाचें आसलें की तुवें टायम काडून बाबूच्या सन्मानाक हजर रावप. आनी आयज आमी ही अपडेट घेवन आयिल्ले आसा, जांकां शिकप ना अशे मनशाक जेन्ना खुर्ची आमी दिता, तांकां पंचायत राज एक्ट कळना ना, तांकां एक प्लेयराचो व्हॅल्यू कळना. आनी ह्याच खातीर म्हणलां की आमी हें राजकारण करतना राजकारण सेल्फा खातीर करता काय आमी गांव उदरगतीच्या मळार व्हरपा खातीर करता. आयज जें चल्लां स्वताचें खंय तरी इनकम जनरेट करपा खातीर जी थाव आसा उशेलाच्या मळ्यांनी चल्ल्या. आनी ह्याच खातीर ह्या पंचायतींनी हे 19 डिसेंबराच्या ह्या पवित्र दिसाक टायम दिवपा खातीर हांकां समज टायम ना जाल्यार आमी आनी म्हणटले कितें, लोकांनी चिंतचें हेचेर की आमी कोणाक निवडून दिता, आमी कोणाक पावर दिला आनी कोण आमचे डेप्युटी सरपंच, हे आमी तुमचे मदीं घेवन आयल्या. उशेल कापणी चालू आसा, तांकां बाबूक दिवपाक टायम ना, पूण उशेलाच्या मळ्यांनी जे कामगार हाडल्या किंवा गाडी लोड करपा खातीर जितूक पयशे मेळटा त्या जाग्यार हे आयज तेंचे मेन फोकस जाल्लो आसा. देव बरें करूं. नमस्कार.